हे तितलेच फनी आसा काय कितें आसा खबर ना म्हाका, की तुमी जेन्ना म्हणटा की तुमच्या मतदारसंघातली कामां, डेफिनेटली जी कामां तुमी प्रोजेक्ट्स करून दवरलेले आसा, ते प्रोजेक्ट्सूच आयज आमकां दिश्टी पडटा. ताज्या फुडें कित्याक काय जावंक ना? कारण सरकार सेम आशिल्लें आनी ताज्या फुडें एक फॉलोअप जावंक ना किंवा काय जावंक ना, कित्या खातीर अशें आशिल्लें? ना तें जाणून बुजून म्हणजे हे प्रोजेक्ट जावपा जायना. कित्याक ह्या दिपक पावसकारान केल्ले. लोक दिपक पावसकाराचें नांव काडटा. दिपक पावसकाराक 2022-27 निवडून दीत म्हणून हे प्रोजेक्ट जायना अशें दिसता. कित्याक प्रोजेक्टाची डेडलायन जी आसा ती काबार जाल्ली आसा. 2000 सगळे प्रोजेक्ट जे हांवें म्हाज्या मतदारसंघाक घातल्या तेंचे इनॉग्रेशनाची डेट हांवें 2022 पयलीं फिक्स केल्ली. अच्छा. आनी ऑलरेडी चडशे प्रोजेक्टाचे 90%, 95%, 98% कामां कंप्लीट जाल्या. तरी सुद्दां आज पर्यंत ते प्रोजेक्ट लोकां खातीर उक्ती जायना. हेजे 27 निवडून येतलो हें तें निश्चित जाल्लें आसा म्हणून ते प्रोजेक्ट कंप्लीट करना. पूण हें चुकीचें न्ही सर? चुकीचें म्हणून ही गव्हर्नमेंटाची मिस्टेक. ज्या मुख्यमंत्र्याचे कांयच तितून इन्वॉल्वमेंट ना. मुख्यमंत्र्याक पूर्ण प्रयत्न आसा आमच्या मतदारसंघाचे प्रोजेक्ट कंप्लीट जावपाचे. हे थंयचे राजकारणी आसा पळय ती महारथी हे वाटले येता ते मदीं घुसपागोंदळ करता. न्ही पूण तरी मुख्यमंत्र्यान सुद्दां लक्ष घालून करपाक जाय न्ही ते. मुख्यमंत्री लक्ष घालतात न्ही. फायनान्स मिनिस्टर मुख्यमंत्री आसा तेन्ना तो ह्या प्रोजेक्टा खातीर फायनान्स हाडून दवरना. कॉन्ट्रॅक्टराक डायरेक्शन आसा बेगींतल्या बेगीन प्रोजेक्ट जावपाक जाय. बाकीचो इतर विशय आसा. पूण हाजो लुकसाण लास्टाक लोकांक सोंसचो पडटा. लोकांक जाता न्ही पूण हेंकां सगळें खबर आसा. लोकांक लुकसाण जाता पूण हे जाणून बुजून करता. लोकांक लुकसाण जाल्यार जाता. जावं अशे तेंचे विचार. तांकां खंयच्याय परिस्थितीत 27 दिपक पावसकाराक फाटीं काडपाक जाय. दिपक पावसकर कमी पडला हें दाखोवपाक जाय. पूण जनतेक खबर आसा. बरोबर. तुमी ताजे फॉलोअप केन्ना घेना? बाबा कित्याक जायना? हांव घेता. हांव आतां त्या डिपार्टमेंटाचो हांवूच मंत्री आशिल्लो. GSIDCचो हांव कॉर्पोरेशनाचो चेअरमॅन आशिल्लो. म्हाका लागींतल्यान खबर आसा डिपार्टमेंट कॉर्पोरेशन कशें चलोवपाचें कितें. हांव तेंचे कडेन फॉलोअप घेता पूण ते म्हाका रिजनां खूब दिता. ती रिजनां आयकत जाल्यार हांव सायलंट रावचें पडटा. कितें आसता रिजन? रिजन हेच फायल उरल्या. जो लोकप्रतिनिधी आसा सरकारा वाटेन तो लोकप्रतिनिधीचे विचार वेगळे आसा. ते लोकप्रतिनिधी सांग तो तें काम करून घेतलो. तेन्ना आमी तो म्हाजो बरो फ्रेंड. तो म्हाजो मित्र. आमी दोगांले बरें जमता. आमची दोगांची वायटपण केन्नाच ना. आमी आमची दोगांची फॅमिली एकमेका फॅमिलीची बरे फ्रेंड. तरी सुद्दां प्रोजेक्ट उरले. प्रोजेक्ट लोकांक तेका राजकारण करपाक जाय न्ही. तेका राजकारण कशें करपाचें तें तेकाच खबर ना आतां. पूण प्रोजेक्टाचेर राजकारण करप बरें न्ही. बरोबर न्ही. जो पळय जें कितें आसा सरकार 5 वर्सां हांव आसतलो 5 वर्सां आनी कोण आसतलो पूण प्रोजेक्ट हाडून दवरप लोकांक हो खातीर लोकांचेर अन्याय. बरोबर मान्य. आनी हो अन्याय हांव सहन करूंक शकना. परतून हांव इंडिपेंडंट रावला. इलेक्शन येतलें हांव परतून इंडिपेंडंट रावतलो.